नमस्कार, साईप्रसाद कुबडे परत एकदा तुमच्या समोर सद्याक पावला आणि आता आम्ही पावल्या कामुर्ले फेरी पॉइंटाचेर। कामुर्ले फेरी पॉइंटाचेर येवपाचें कारण म्हटल्यार आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेवली की एक पयली अननोन पर्सनाची डेड बॉडी जी आसा ही शापोरा रिवरान व्हांवून येयलेली आसा अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां मेवली। ही गजाल जेन्ना लोकलांक कळली, लोकल हांगासरले कामुर्ले ह्या गांवचे सगळे हांगासर जमा जाल्ले। त्याच प्रमाणे कोलवाय पुलिसांचो स्टाफ आसा हो हांगासर जमा जाल्लो आसा आनी आतां जेन्ना आमी हांगासर पावले तेन्ना अशी इन्फॉर्मेशन आमकां मेवता की जी अननोन पर्सनाची डेड बॉडी जी आतां शापोरा रिवर जी कामुर्ले फेरी पॉइंटाचेर जी व्हांवून येयलेली आसा दर्यान, तेची सद्याक ओळख जी आसा ही सद्याक हांगासर पटलेली आसा। अशें कळोन येता की हो मनीस आसा हो रावपी बिचोले ह्या गांवचो आनी काल तो फॅमिली वांगडा मोरजे ह्या बिचाचेर न्हावपा खातीर गेल्लो आनी थंयसर तो ड्रावन जालो, तो थंय बुडलो। ह्या कारणाक लागून तेंच्यांनी मांद्र्या पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन केली की आमचो फॅमिली मेंबर जो आसा हो मिसींग आसा, न्हाताना खंय ना खंय तो बुडला म्हणून। आतां इन्फॉर्मेशन मेवता की जो अननोन पर्सन जो आमकां आतां ही डेड बॉडी मेवल्या तेची ओळख पटलेली आसा, तेचें नांव जावन आसा रुपेश आजगांवकर म्हणून। सद्या घटनास्थळी तुम्ही पळोवंक शकता 108 एम्ब्युलन्स एमर्जन्सी सर्वीस हांगासर पावलेली आसा। कोलवाय पुलिसांचो स्टाफ PSI दत्तराज राणे व बाकी पुलिसांचो स्टाफ हांगासर पावलो आसा। लोकल्स हांगासर सगळे जमलेले आसा। सो पुराय कितें अपडेट आसा जी डेड बॉडी हांगासर व्हांवून येयल्या तेच्या बद्दल आनी जितली इन्फॉर्मेशन आमकां लोकला कडल्यान मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या समोर घेवन येत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर। हांव साईप्रसाद कुबडे, कामुर्ले ह्या गांवच्यान।